जेवली तुम्ही? कोण उपाशी असा कोणी रानूंक ना? चला या. हांव दान धर्म करूनच मरतले. मनुष्य जन्म जाता तितले भुकेल्याक जेवण आणि तानेलाक थंड पेप्सी घेऊन आता वाटली आहे. 10 रुपयाच्यो पेप्सी घेतल्यो. कितें 10 रुपयाच्यो पेप्सी घेतल्यो. 2 रुपये काय कितें ते 5 रुपये हांव नको कसले ते. तर 10 रुपयाच्यो पेप्सी घेऊन एक हांव ल्हान भुरग्यांक घेवन न्हिदतालें. तेका एक खावयली. एक आमच्या इलेक्शनाक कार्ड दिवपाक येता तेका एक खावयली भुरग्याक त्या. आनी एक आमच्या वाड्या वयली लायट फिटींग करता तेच्या चेडवाक खावयली. ते हांग खेळपाक वयताले. 3 पेप्सी गेल्यो आनी 2 उरल्यो. खंय आसा त्यो? ह्यो पळय, ह्यो 2 पेप्सी. ती हांव खातलें आतां. फ्रीज ना आनी बाटली हाडला कितें जाता म्हणून जीव. हें पळय, दिसाक 1 ना 2 खावप. कितें खालें तें तुमचें आनी पोटली धरून रावले ते गेले. ते फाटल्यान मस्त पिडी पायार पांय घालून खातले. त्यापेक्षा तुमीच खाया. कितें मनशाचो नेम ना केन्ना मरत म्हणून. आतां तो तुमकां हांव सारकेंच सांगता, केन्ना मनशाचो नेम ना मरत म्हणून. दान धर्म करा, मागीर तुमकां बरो मनुष्य जन्म बरो मेळटलो, श्रीमंत. आनी तुमी चामटेपणां केले, पोटल्यो बांदून बांदून दवरले आनी मेले. ते काय फाटल्यान तुमचे काकोळ सुद्दां घालपाना तुमकां. हें लक्षान दवरा. जे खाले ते तुमचे आनी उरले ते मजा मारपाक दवरूं नाका फाटल्यान. हातपाय बरे आसा न्ही तेंचे, खातली ते. अशें म्हणटा म्हणून म्हाज्या घोवान 22,000 दवरलेले म्हाका LIC. आनी म्हाकाच न्ही, जेणे म्हाज्या वांगडा लग्न जावन भुरगीं जालीं तेच्या पासून तेणे त्या भुरग्यांच्या नांवार सुद्दां दवरले पयशे. तेंच्या वयाचेर येतकूच तेंकां ते पयशे मेळटले. पळय, लस्सी खातले. ही मॅजीक मसालो करूंक ना, गरम मसालो म्हणून हें हाडटा पाकिटां. इम्पॉर्टंट सारक्यो ह्यो. हितून ताकद, हितून ताकद, हितून ताकद, हितून ताकद. पळय हांव कशें हाडटा. पयशे आसले हांव कितें खावं शकना, सगळें खाता जिवाक जाय जाय तें. कोथमिरीच्यो बाबा 2 चुडयो वाट लायल्या. हेची बरो निकाल लावंक जाय. कितें करूं कोथमिरीचे सांगा तुमी म्हाका. चटणी करूं काय कितें करूं? वडयो बी म्हाजे कडेन जावपाना. आतां तेलाचे हद्दपार खावंक जायना. तकली घुंवता, ताळे कडेन हें जाता जळजळ्याल्या भाशेन. सांगल्यार भेंड्याचो रोस करा. हांव करतलें शेंगो घालून दाळचो रस. दाळ हाडली ती 200 कितले तर रुपयाची काय 100 रुपयाची, हांव नको कितल्याची. सगळें सामान घेतना ती दाळू घेतली हांवें अर्धा किलोच ती. सकाळचें अशें निवळ पिता 12-11 म्हणसर हें खावपाचें उकडून. पळय, फुडें फुडें मेळचें ना, मेळटा तेन्ना खावपाचें. पयशांचें तोंड पळोवपाचें ना. 5 रुपये एक पळय, हेतून कितें आसा? कितली पातळ ही तरी बरी आसा. ही 5 रुपये कोता येता. पण ही अशे पयशे झाडाचे अशे पयशे जाता. लाया ह्या पावसान कलमां कितें हेची बी लाया. साय देवा, उकडलो रे बाबा, जीव उकडलो. सुकता म्हाजें. पयशांचें तोंड पयलें मसालो जायना घरान. हेतून न्ही भांगराची पिली आसा. नाक एक सारकें व्हांवताले जाल्यार ती रातची न्हिदेनायन काडून तेतून भरून दवरली. ती आतां म्हाज्या कडेन सोदपाक जायना. पुस्तकां दी फोडली.
215 रुपये. दीस ऑर्डर करून गेल्या 200 रुपये सुद्धा मिळना दिसाक. हाडल्यो मसालो नाका इल्लो करूं. 5-5 रुपयाची पाकिटां.